म्हजी कविता पोर कांतयल्लें सोपाण ही म्हजीच जावन आसा. पोर कांतयल्लें सोपाण, त्या सोपनांत तो ताचो गांव आनी तें. पोर कांतयल्लें सोपाण, त्या सोपनांत तो ताचो गांव आनी तें. एका स्थळार उडचीं काळजां सोडल्यार आवाज खोलयांसो. आवाज खोलयांसो, उडास ना उतरांसो, फकत मारलेल्या फोटींसो. हांव येतलो म्हणल्यासो, ताच्या दोळ्यांसो, गालार व्हांवतेल्या दुकांसो. पोर कांतयल्लेल्या सोपनांत तो, तें आनी गांव ताचो. पोर कांतयल्लेल्या सोपनांत नातल्ली घड झुजू गुळे. पोर कांतयल्लेल्या सोपनांत नातल्ली घड झुजू गुळे. आसली तर करतो ना खरार पडकिरो, म्हणतो ना माय जातलो बेतकाटी बाबाची. पोर कांतयल्लें सोपाणच फोडकिरें तर तो कितें करतलो. पोर कांतयल्लें सोपाणच फोडकिरें तर तो कितें करतलो. लांब काळ न्हिदिल्लो, लांब काळ न्हिदिल्लो, कांतून सपनां आरश्याचीं. लांब काळ न्हिदिल्लो, कांतून सपनां आरश्याचीं. गडीर मेल्ल्या अज्ञानी अशी बोब घाली की आजून न्हीदच पडोंक ना, आजून न्हीदच पडोंक ना. झुजाक गेलो प्राण तसो, परत फाटीं परतोंक ना, परत फाटीं परतोंक ना. मायेन ताका सांडूंक ना, मायेन ताका सांडूंक ना. 3 गुळे कुडीर घेवन न्हिदिल्ल्या तिच्या पुताक हाडून आपल्या हुस्क्यार काडूंक लागली गुळे, एक एक करून, एक एक करून, एक एक करून. पयलो गुळो पांयांतलो, पयलो गुळो पांयांतलो, माय बापाच्या हुस्क्यासो. दुसरो गुळो मोगासो, काडलो तिणें काळजांतलो. दुसरो गुळो मोगासो, काडलो तिणें काळजांतलो. तिसरो गुळो बावल्यांतलो, काडूंक ती ससपाली. रोंबोन गेल्लो गुंडायेक व्हांवोन जडाय देशाची. तिसरो गुळो बावल्यांतलो, काडूंक ती ससपाली. रोंबोन गेल्लो गुंडायेक व्हांवोन जडाय देशाची. गुळे तिणें काडले तरी, गुळे तिणें काडले तरी पुताक सुटका मेळोंक ना. गुळे तिणें काडले तरी पुताक सुटका मेळोंक ना. पोर कांतयल्लें सोपाण ताचें सोदल्यारी तिका मेळोंक ना. पोर कांतयल्लें सोपाण ताचें सोदल्यारी तिका मेळोंक ना. देव बरें करूं.